एक आमदार म्हणून लोकप्रतिनिधी म्हणून एक वटेच्यान लोक लायट सारकी ना म्हणून बोळा मारतात, उदक सारकी ना म्हणून तकलेर हात घेवन बसले, आणि एक दुसरे वटेच्यान येदी व्हडले व्हडले सामके जगप्रसिद्ध प्रोजेक्ट तुमच्या मतदारसंघा भितर आनी तालुक्या भितर हे कितें? आणि एक आमदार म्हणून तुमकां हाजी ग्रीप आयल्या काय कितें? आयज सरकारान आमकां 30 MLD प्लांट मांद्रे मतदारसंघा खातीर तुया ह्या गांवांत चालू केलो. जोरान काम चालू आहा. 9 म्हयने आनी टार्गेट 9 म्हयन्यांनी कंप्लीट जावंक दर 1 वर्सान कंप्लीट जाता. पूण हे 30 MLD प्लांट कोणा खातीर? आमच्या खातीर. आतां येदे व्हडले प्रोजेक्ट येयले आनी डॉमेस्टीक युजाक जे उदीक आहा हेच जर कन्झ्यूम करूंक लागले हे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट जाल्यार आमकां प्रॉब्लेम आहा. अम्युजमेंट पार्क येता, एरो सिटी येता, एअरपोर्टाचे एक्सपान्शन आसा, एम्स आयले, CRPF कॉलनी येता, सगळे तुगे हे सगळे प्लांट ना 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 गेले उदक. आता लोकांचे मिसअंडरस्टँडिंग आहा. हय, एअरपोर्टाचे 5 MLD प्लांट तेंच्यांनी स्वताचो घातलेलो आहा आनी रॉ वॉटर ते घेतात. हांव तशेंच म्हणटा प्रत्येक प्रोजेक्ट येता पळय, प्रत्येक प्रोजेक्ट आहा थंय रॉ वॉटर सप्लाय करपाचें. तुमी रॉ वॉटर घ्या, तुमचो ट्रिटमेंट प्लांट घाला आनी तुमी सुरवात करा. तुम्ही म्हणतात की सरकार ज्या वॉटर ट्रीटमेंट प्लांटाक इन्व्हेस्ट करता ते वॉटर ट्रीटमेंट प्लांटातले उदक हे फक्त सिटीजन्साक डॉमेस्टीक युजा खातीर मेळपाक जाय, स्थानिकाकूच मेळपाक जाय. जे कमर्शियल प्रोजेक्ट येदे व्हडले व्हडले तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर येतात किंवा फाल्यां गोंयच्या बाकीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी तांणी स्वताचो ट्रीटमेंट प्लांट घालचो आणि सरकाराची जबाबदारी तांकां फक्त रॉ वॉटर पावोवपाची. म्हाका इतलेंच कोण येदे व्हडले प्रोजेक्ट घेवन येतात बेश्टे चॅरिटी करपाक येनात, कोट्यांनी जोडपाक येतात. बरोबर, जर तुम्ही कोट्यांनी जोडपाक येतात जाल्यार थोडो पोर्शन तुम्ही आपलो वॉटर ट्रीटमेंट प्लांट घाला आनी सुरवात करा. रॉ वॉटर सरकार दितलो तुमकां. तुका जर आज पाती येवपा जाय, आनी कोंकणी भितर एक बरो शब्द आहा पातयप म्हणटात, तूं CMचेर पाती येतलो काय सुदीन बाबाचेर पाती येतलो? ते हांव अभिमन्यू न्हू जो चक्रव्यून वयतलो आनी काबार जातलो. हय, हांव अशें राजकारण शिकोवन येयलां की रायट टायमाचेर पक्षाचो दोळो खंय आहा न्हू थंयच जोखूं शकता. तूं आपूण अभिमन्यूचो बापूय म्हणटा. हांवें तें म्हणोंक ना, पूण हांव इतलेंच सांगता की कोणीच अंडर एस्टिमेट करपाचें न्हू. आर यू हॅप्पी इन MG? पळय MGन म्हाजें वायट कांय करूंक ना आनी बरें काय करूं. हांव न्यूट्रल एज अ MG म्हणून कंटेस्ट केला. पण प्रश्न असो येता की फुडल्या इलेक्शनाक MGची टिकेटीचेर रावपाक आवडटलें काय दिशा बदलतली? ना, ते आता डिसायड कोण करू शकना. खूप टायम आमी म्हूण सांगना. आतां डिसायड काळजांतल्यान उलय. हांव काळजांतल्यान उलयतां. लास्ट टायम सुद्दां म्हाजे सपोर्टर, म्हाजे कार्यकर्ते, म्हाजे सपोर्टर, वेल विशर्स, फ्रेंड्स आहा पळय तेंच्यांनी डिसिजन घेतला आनी नेक्स्ट टायमूय तेच डिसिजन घेतला.